સ્પર્શ દૈવિક સ્પર્શ તુજો સુમિયા હરિયે ઘડીએ તું આમ કાંદીતા દૈવિક સ્પર્શ તુજો સુમિયા હરિયે ઘડીએ તું આમ કાંદીતા દૈવિક સ્પર્શ તુએ ધનિયા નવ્યા જીવાન તું આમખા ભરતા દૈવિક સ્પર્શ આસા તુજા ત્યાં ઉતરાણ દૈવિક સ્પર્શ આસા તુજા ત્યાં શબ્દા દૈવિક સ્પર્શ આમચા મગ્ન દૈવિક સ્પર્શ આમચા કુટુંબ દૈવિક સ્પર્શ આમકા મેલતા પેલ્યા થાય દૈવિક સ્પર્શ આમકા મેલતા તુજે થાય દૈવિક સ્પર્શ તુએ ધનિયા નવ્યા જીવન તું આમકા ભરતા ક્રિસ્તદય મુગાળ ભવનાની બહેનો અને જેસુ અમકા આજ પળ્યા હૈસો સંદેશ કુરડ્યાંશે દોળે ઉકતે જાતેલે અને વાંજલાંત આમી પળેલે દોક કુરડે જેસુ સરશીન વસો નહીં આમકા આમચી ખાકુલ કર મનતા કેટલું બરે માગણે અમે સદા આઈ કરીએ જીસુ મુચી કાકુલ કર કીધા બસોત કાકુલ તું જાય આમકા આમચે દોળે ઉગતે જાય જી જીસુ આમચે દોળે દામપુન આસા જીસુ આમચે દોળે તુકા પળોંગ સખાના આમચે કાન તુકા આઈકના જીસુ આમચે મન તુકા ઉગતે જાય ના જીસુ આમી દોળે આસો ની કુરડે જીસુ મનોન નેંગે મસ્ત પોટે જેસુ આમકા મેળોંગ યેતા જેસુ આમચી દયા કરુંગ અશેતા જેસુ આમકા મેળતાના જેસુ આમચે કડે ઉલયતાના આમી પળેતા તક આઈકતા પળેતા ઓંગી ના વસ્પોટી ના મગાળ ભવાની વૈની દેખો આમી માગી જે કુરડે આમરી જેસુ મુજી કાકુલ કર મગા જાય ના જેસુ મુજે દોળે ઉગતે કર મુજે કાન પૂરા ઉગતે કર જેસુ આમ કુરડો જળા દોળે આસો ની કુરડો દુકાન આસો ની કેપો સો ઓપન માય આઈસ ઓપન માય હાર્ટ માગ્યા એઝો વિચારતા એ હું કરતા મન તું પતિ થાયગી અમે સતમનતા હોંગી ઓય આ સુમી ભાવર્થ ઘેવન વધા આ તમ ભાવર્થ માતલા સ્લર પાવાના તુમકા દોન ગુળીઓ દીતા અને મગર એક પાંચ પદવ્યો ચૂઝન દિલ્હી એ દોન દોન ગુળીઓ અમકા ગરજ અમચે ખ્રિસ્તી જીવિતાન એક ભાવાર્થ ઓલવેઝ હેવ ફેથ કસલી પરિસ્થિતિ આયલ્યા રે વડની ભાવાર્થ આસા જીજુચેર તુવેન દિષ્ટ ગલાય કાંય જાયના થોડી જણા મકા ફોન કર મંટા ફાધર જાયના લાસ્ટ એન ચાન્સ હવે સંગલે લાસ્ટ ચાન્સ આસા ને એકલું ચડું ખંગે ઇન્ટરવ્યુ આ ગેલે ડીએચએ એક્ઝામ તેમણે લાસ્ટ અટેમ્પ્ટ ફાધર અંગ રેતી રેગેતા સુનવરાજ સંગલે બીએ નાકા તું રેતી રેગાઈ લાય તું એમ માગ લાય બાવડતા માગોન યુસી આમી ભરંકર માગતા માગતા ના તુમી ભરંકર માગતા તુમકા આતવેર કરું જતા આતવેર કન પૂરા માગતા મન કાળી તન મન ધન સગલે લાગોન સગલે દેવાક બેટોન માગતા પણ ભાઈ રેતના એક પરિસ્થિતિ યેત અસના એક અસલી પરિસ્થિતિ ઉદેત અસના યુ ડોન્ટ નો હાઉ ટુ હેન્ડલ સિટ્યુએશન્સ આમી માગલે માગણે આમકા ત્યા વેળાર મેળાના કિત્યાક મેળાના બિકોઝ યુ ડોન્ટ બિલીવ અરે એ ચડું એક પરિસ્થિતિ આયલી માગલા રિયે શનિવાર આવ્યો આંગ જરા આવે તકા પડેલા શનિવાર એવું માગતા લે લાસ્ટ અટેમ્પ જીસુ પણ પાટી તે એક્ઝામ હશે એક દિવસ આવેલો તે સ્થિતિ આવેલી તને એક્ઝામ ભરેલી મસ્તું બીએલે તે બિયાન બિયાન ભરેલ્યા અને એક્ઝામ ઝાલે ફાધર ગેલે આમે સાંગલે કાલે ગેલે
नहीं लास्ट अटेम्प्ट म्हाका हांवें 90 काले हांवें 70 मात्र आन्सर केले फुल्ल हांवें करूं ना आतां म्हाका 70 मार्क्स जाय जे म्हणजे हांवें कालें करचें कांय ना तुवें करचें केलाय तुवें मागचें मागलाय तुजें प्रयत्न तुवें केलाय न्ही की तुवें प्रयत्न करूं नाय केलाय आनी आतां कालें उरलां करूंक कालें उरलां कालें उरलां भावार्थ त्या वेळार आमी भावार्थ सांगता हांव युसी तर ताका धायर दिवचें जालें ताका म्हळ्यार तूं जें जालां तुवें प्रयत्न करचें जालां तुवें शिकचें जालां तुवें मागचें जालां सकट जालां तुवें बरोवचेंय जालां कांय ना आनी देवाक सांग उरल्लें तूं कर ही वील डू इट फॉर यू भावार्थ नुस्तपटी आमी म्हणटा हांव भावार्थ आसा म्हणून पूण भावार्थ व्यक्त करिना हांव आनी जसली परिस्थिती येतना आमी भियेता हांव कालें जाता कोण ना कोण म्हाका कितें करता कोण ना हांव फैल जाता कोण ना हांव मरता कोण ना खंय हांव तुजो बावार्थ देजून पेद्रूक सयत सांगलें कितल्या उन्या बावार्थच्यान तसोच समजो बावार्थ मगाळ भावा आनी म्हणे आज रेतीर करतना बरो आसता आज 4 दीस बरो आहलो गेटी भायर येतना तोंड चकला घाल न्हय आमचीं तोंडां बावुल्लीं तोंडां घालून वता आमकां पळयतना आज कोणी आमचे थंय जेजू जिवंत आसा म्हण कळटा गी ना देखून एकलो फिलॉसॉफर म्हणालो खंय ग्रिस्तांवांची तोंडां पळयतना कळटा जेव मेला म्हणून आज आमकां पळयतना कोणी जेजू जिवंत आसा म्हण कळटा गी बाबर तूं जिवची रीत ती संतोषान जे म्हणटात स्पिरिच्युअलिटी बिगिन्स विथ द स्मायल आसोंक शिका रडोंक न्ही तुमी रडल्यार कोणी येना तुमचे जशेन स्मायल हांसा देव आसा देव आसता म्हणसर भावार्थ आसा खंयच्या परिस्थितीन तूं देवाक पळयताय थंय असर हें जाता इफ यू कॅन ब्रिंग गॉड इन एवरी सिट्युएशन्स हरी एका परिस्थितीन देवाक पळया दुसरें कांय पळयनाकात तुका जायनातलें देव करता पूण तुज्यान जावचें तुवें करी जे उरिल्लें देव करता आनी ह्या चेडवाक हांवें त्या दिसा धैर्य दिलें भियेनाका सीदा ये खंय वचनाका तकली विरार करनाका मौन सांबाळ हें मौन सांबाळना जाल्यार हें मौन गेलें जाल्यार पुरो गेलें यो गॉन देखून आमी आमचें मौन आनी काळीज देवा थंय दवरूंक शिकाचे फिलिप घरां बरयल्लें पत्रावसवर 4:26-27 ओळ देवाचें उतर म्हणटा कसलोय कंत उसको करिनाका सगळी गरज मागण्यान उपकारी मनान देवाक कळीत कर तुवें कळीत केल्या उपरांत मागीर तुवें भिवचें न्हय कित्याक तेन्ना कितें जाता उपकारी मनान तुवें कळीत केलाय जाल्यार तर तुका एक देणें मेळटा कसलें देणें मेळटा तोवळ तुज्यान आटापूंक नुजो जाल्लें देणें खंयचें देणें जेजू म्हणटा तोवळ तुज्या नाटापूंक नुजो जाल्लें देणें म्हणजे समाधान समाधान कितें करता तुजें काळीज आनी मौन जेजूच्या एकवटान शबीतेन रकता तुजें काळीज मौन जेजू थंय आसा की तर तुका समाधान आसा परिस्थिती बदलना आज तुमी घरा येतना घर बदलना आज तुमी घरा येतना कोणी बदलो ना पूण तूं बदलोलाय द वे यू सी तूं कितें कशें पळयताय कशें मागताय कशें उलयताय आनी एका परिस्थितीन जेजूक पळयताय तो बावडत आनी हें चेडूं ते फाटी आयलें एका सप्त्यान ते हांगासर शेनवार रेत्रेक आयलें रेत्रेक येता आसतना ताका म्हणलें उरलें जेजू करता पातये तूं पास जाताय आनी तें आयलें आनी ताका येता येतना खबर मेळ्ळी तें पास जालां येन तूं चेडूंक पुरो पास जावन हांगा येवन त्या दिसा रडोवन रडून हांगा येवन वाऱ्यार येत हे वाऱ्यार उबोवन येता हांगासर येतना अशें आसा बरी वाऱ्यार उबोवन मागीर फाटीं एअरपोर्टाक येता दिसना ते दीस नायट विजील आमकां नायट विजील म्हळ्यार ऑक्टोबराची 7 कोण आमकां नायट विजील 6 आहलें नायट विजील जावन म्हाका दुसरे दिसा रेतीरेक वसोंक हांव म्हणून 12 न्हिदोंक येतना 12:10 फोन
त्या दिसा ताका उसोंक कोणी चडे बरां म्हाका फोन करना राती. सो हाचे फोन हांव एयरपोर्टान शिरकले. हांव फादर इमिग्रेशन हांवें सांगलें डीएचे एग्जाम तूं फेल जावचें पास केलां सुमयाने इमिग्रेशन घालें उडलें सुमया तूं जाणा हिंगे हांव कितले पटी एयरपोर्टान शिरकलां हांव पूण सुमया कडेन हांवें इतलेंत म्हणलें सुमया तुजे खातीर हांव वावुरलां एक म्हयनो आतां म्हजे खातीर तूं वावुर. आनी सुमयान दुतांक धान्न ताच्या दुतांक धान्न म्हाका भायर हाडलें आसा एयरपोर्टा जावन जायना म्हणली परिस्थिती. यू सी नथींग इज इम्पॉसिबल वीथ गॉड. पूण तुका तो भावार्थ आसा की आस एक्सपेक्टंट फेथ म्हणटा म्हाका देव तुजें मागणें आयकता देव तुजें सोवें आसा. सो हांगासर ताका देड दिलें 12:10 धा मिनटांनी तूं भायर येताय इमिग्रेशन क्लियर चडताय. म्हजें फोन ऑन आसता चडे बरांक हांवें इच्छें तूं फोन कर म्हाका फाटीं आनी तूं करतलें हांव म्हजें काम करून बाथरुमांनी वसून न्हिदोंक वता आसतना एक 10-15 मिनटांनी ताचें फोन आयलें फादर फ्लायटार बसल्या. दॅट्स हाउ गॉड वर्क्स. देखून बावर्थ घेवन वसा आनी बावर्थ मात्र न्ही आनी एक संग फिलिपी घरा बरयलें पत्रावसर 1:20 आनी 9 देवाचे उतर म्हणटा जेजू क्रिस्ताचेर बावर्थ दवरूंक मात्र न्हय पूण ताचे पसत कश्ट सोंसचें देणे देवान दिलां. कितलें जाणां जेजू खातीर कश्ट सोंसतात आतवर घरा थोड्यांक बावर्थ मात्र बावर्थाक कश्ट सोंसचें नात बावर्था खातीर त्याग करीजे बावर्था खातीर सक्रिफीस करीजे बावर्था खातीर कश्ट काडीजे ना जाल्यार बावर्थ ना. देखून तुमी आज घरा वेतना एक कश्ट काडी म्हळ्यार इल्लो त्याग करूंक हांव सांगता 5 पदव्यो घे जेजून दिल्ल्यो आनी हाचे खातीर वावुरा ना जाल्यार बावर्थ वाडना. तुमी आसले बरीत आसतात मागीर अशेंच मागीर फोंडाक वेतात फोंडाक व्हरतात मागीर आमकां पूण दुसरें जावन वचो बावर्त वाडाजे आमचो बावर्त वाडाजे जाल्यार कालें करचे कश्ट काडीचे कसले कश्ट जेजू म्हणटा आमी वशें तुमी हे देवाचे उतर कितें आळे वसजे तुमच्या बायबलांनी पुरा पॅक करून दिल्यात गे आज कांय ना न्ही गे पॅक केला आनी आतां कांय जाळ्या उक्तें करचो आनी हे करीत रे एक फादर घरा व्हरून मागीर वसूंक मार्क चॅप्टर 16:17-18 बरें उतर 5 पदव्यो हांव तुमचे मुखार दवरतां आनी हें घेया एक बावर्थ सोडिनाकात खंयची परिस्थिती देवाक पळोवन सो तितलो बावर्थ आसा जय दुसरें बावर्थाक त्याग सक्रिफीस कश्ट थँकर्स. आतां कश्ट म्हणटना ह्यो 5 संगती जेजू काले म्हणटा मार्कास 16:17 आयका कितें म्हणटा सत्मांतल्या असल्या असर्यांची पदवी मेळटली पळय आज हांवें वांजे लुप्त करी जे म्हणना खंयचें उतर तूं म्हाका सांगताय हांव तक्षण सांगता कोंकणीन सांगता सुडाळ कित्याक हांव सांगता कित्याक म्हळ्यार देवाने देणे दिलां तुमी कितल्या जाणांनी मागलां देवाचें उतर समजोंक देवाचें उतर कान घेवंक तें देवाचे उतर जियोंक मात तें जाणा जावंक बायबल जायचें म्हणना हांव मिनी ऑफ युअर प्रेड देव कृपा दिता हांवें देवा कडेन मागचें देवा तुजें उतर मात्र आसल्यार पुरो दुसरें कांय नाका संवसाराचें न्यूज पेपर तें पुरो हांव सड्ड कांय पळयना केदना तूं देवाच्या उतरान भरलाय यु सी आसमी 5 दीस न्ही हाडला आनी हें देवाचें उतर आनी की तुमी वासूंक येता नियाळूंक आनी तें समजोंक तें जाणा जावंक वता तें पुरो आसा जाल्यार खंयच्या परिस्थितीन पळय तूं कालय एक परिस्थिती कोणीय तुका सांगता तक्षण तुका देवाचें उतर मेळटा मेळटा की ना यू हॅव टू ट्रेन युअर मायंड तुजें मन काळीज मेळे मेळे पुरा पळोवन तें हें दाड्डें सालां देखून हांवें म्हळें सुम्या कडेन मागा कुर्डी आमी सुम्या उक्तें कर देवाचें जाण हय देखून वसा हांगा पळय हांव पळय मार्क 16:17-18 हांव सदां वसता हें आनी हें सुतर कान घेवन हांव डॅलिवरन्स आनी मिनिस्ट्री मिस हांव देवान देणें दिलां
कितलेशे जाणां हांगासर कापर आमी विजेड गेल्या एका जाग्यार एका वर्सा आदी हांव गेल्लो ते म्हणले फादर त्या दिसा हांव सरोप येना हांवें करचें न्ही आय बिलीव देव करता देखून तुमी आतां देवा ते आसात बावाडतान इल्लो त्याग सक्रिफायस करता ताचें उतर ती पदवी घेवन जियेता देव करता तुमचे थंय वावुरतलो देखून जेजू म्हणटा थंयसर सत्मानतल्यांक असल्या असर्यांची पदवी मेळटा कोणाक सत्मानतल्यांक सकडांक मेळना सो जे पावार्थगड सत्मानतल्यांक ही असर्यांची पदवी पयल्ले मुझे नावे ते देंवसार सोडयतले पयल्ले देंवसार भायर घालची पदवी जेजू दिता देंवसार भायर वचाचे देंवसारान आमकां कुर्डी गेल्यात देंवसारान आमकां बिजी दवरला देंवसारान आमच्या मतीन घालें नाका जाल्लें पुरा घाला हो देंवसार देवादान आमकां पयस करचो देवाचो संबंद तो सोर न्ही तो सोर देवाचे तर म्हणटा तो सोर येता सोरूंक जिवेशी मारूंक विभाड करूं जेजू म्हणटा म्हजे नावी तुमी देंवसार सोडयतले तेजूच्या नांवान देखून तुमी एक मागणें करचे देंवसार खंय आसात देंवसार आमचे थंय आसात खंयचो देंवसार एक न्हीद येसो देंवसार देवाचें उतर आयकूंक जायना न्हीद येता तो देंवसार आळसाय तुजी कूड तशी जाल्यास देखून सुडसुडाय आसचे शेळे पळोवन आळसाय भावार्थ आसूंक नजो तो न्हीद भायर वचचे न्हीद ना देवाचें उतर आयकचना चुरूक भावार्थान सुडसुडाय आसचे शेळेपण ना शेळेपण बावडटाचे विरोध पथाक देखून देंवसार एक आळसाय मागीर खंयचे देंवसार हांकार राग मोसोर आबलेस कामातुराय आनी पोटार्थपण सात शिंगांचो देंवसार भायर वचचे केदना हो देंवसार भायर गेला ते ताळा देव भितर येता आमच्या काळजांत आसलो राग मसोर अहंकार आबलेस कामातुराय हें भायर वचूं जाल्यार कालें करचें देंवसार बेश्टो भायर वचना आं प्लीज देंवसारा भायर वच म्हळ्यार येता तो डोंट प्लीज सेटन कालें करचें जेजून म्हळ्यार म्हजे नांवी देंवसार सोडयतले जेजूच्या नांवान ताका फरमायचें जेजूच्या नांवान आळसायच्या आत्म्या फरमायता वस जेजूच्या फांदळा पड म्हणाचे तुमी आनी तुमी हे मागणें व्हडल्यान म्हणाचे देखून तुमच्या मागण्यांत एक सवय करा इन द नेम ऑफ जीजस आय बाइंड द स्पिरिट ऑफ लस्ट काम आतुराय भायर वस आळसाय भायर वस आनी घालें मसोर भायर वस अहंकार भायर वस म्हणाचे तुमी सद्दां हे मागणें करीचे मार्क 16:17-18 सद्दां म्हणा आनी मागणें करा वाचल्यार पावना मागणें करचें पयलें देंवसार भायर गेला ती पयली पदवी दुसरें देंवसार भायर गेल्लोसू तुका दुसरी नवी भास मेळटा जेजू म्हणटा नव्या भासांनी उलयतले आतां नवी भास खंयची देंवसार भायर गेल्लो तुका मागणें करूंक जाता ही नवी भास म्हळ्यार देवाकर गांधींची भास तर तुमकां मागणें करूंक जाता देखून वैयक्तीक मागणें सुरू जाता तुज्या जिवितांत देखून हांवें म्हळें सद्दां एक 5 मिनटां 10 मिनटां 15-20 मिनटां वैयक्तीक मागणें करा आनी वैयक्तीक मागण्यांत एक विशय 3 विशय हांव सांगतां एक देवाकर गांधींची आनी एक जेजूचें आमोली रगत मागचें तिसरें पवित्रत्म्याक समर्पण करचें 3 करा उरिल्लें तुमकां घालें जाय तुमचें आसूं अर्घा जेजूच्या आमलीक रगत पवित्रत्म्याक समर्पण 3 संगती तुमी करीचे शिका देखून वैयक्तीक मागणें देवाकर गांधींक शिकता हांव कोण देवाकर गांधीता ती मागीर कंप्लेन करनात गे दे आर हॅप्पी मागीर पुरो कंप्लेन उणी जाता ह्यो नेवा कंप्लेन कित्याक सगळें देवाचें आमचें कांय ना हांवें पळयलां कुवैट हांव रित्रे गेल्ल्या वेळार एकलो मनीस म्हाका मेळोंक आयलो 8 वरार सकाळीं हांवें सांगलें 8 वरार घाल्याक न्ही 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 फादर 8 वरार रित जायचे 8 वरार ब्रेकफास्टाचो टायम न्ही 7:30 नो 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 8 वरार हांवें सांगलें जायत मागीर म्हाका कळ्ळो विशय तो 8 वरार घाल्या की म्हणून तो म्हणालो तो सीदा 8 वरार जैला तावन आयिल्लो जैला नासलो मनीस 8 वरार मेळोंक घेवन घालें करता बार जाणां आमकां मेळटना कंप्लेन करता म्हळ्यार कश्ट सांगतात हांवें जिंदले उजैलांतलो येवन कांय ताचे कस सांगता आसतलो खंत बेजाराय नो
ते म्हणा येऊन बसलो मुखार आणि म्हणालो फादर चार महिने जाईल अंधारलो हांव हांगासर. मॅनेजरांचे काम आसलें म्हाका एक बायल भुरगीं पुरो आसलें पुरो आसतना हांवें देवाकडे गान दिवंक ना. आज आमी आमकां सगळें आमी कितलीं देवाकडे गान दिल्यान ना कितलीं दिल्यार उणीस पूण दिसपट ते आमी दिवंक शिकाचे देवाकडे गान दिवंक. आनी तो म्हणटा हांव भायर आसतना हांवें देवा घरगान दिवं ना हें पुराय सगळें हांवें काले आय टूक फॉर ग्रँटेड. पूण हांव जैला गेल्या उपरांत एक ल्हानशी सूख हांवें गेली. म्हाका खोडो गेलो जालो जैलान एक रूम बागील बंद एक खाली उजवाडें वरें एक बुराक मात फादर थंय हांव दिंबी घालना तुवें कनर घान दिवंक शिकलो. कित्याक हांवें पुरा उगडायलें हांवें अर्घान दिवंक सुरू केलें. आज सेवा कर गां दिल्या उपरांत ओळखल्या उपरांत चार म्हयन्यांनी सगळ्यांक डिपोर्ट केला म्हाका सोडला. प्रेज द लॉर्ड हालेलुया. ताका जैला गेल्लें आतां आमकां कोणें जैला गेला आमींत थोडे फुडें आमकां हात वयर करूंक जायना न्हय. आमी आजून बंदडेंत आसा हांव कोणाच्या सैतानाच्या सैतान आयडेंत दिनाका. देखून जेजून पयली पदवी दिली देंवसार भायर गेल्यार तुका बास मेळटा नवी देवा कर गां दिवची बास. तुवें मागणें करची मागणें करूंक तुका कृपा मेळटा पर्सनल प्रया. देखून आमी पर्सनल सँक्टिफिकेशन इज व्हेरी इम्पॉर्टंट. नितळ जायचे आमी जेजूच्या रक्तान पवित्रात्म्यान जेजूच्या उतरान दोन तिसरी पदवी जेजू दिता सोरोप आतान दवरूंक शकतात. आतां सोरोप कितल्या जाणांनी आतान धरल्या जात वयर गेला तिसरी पदवी वापरला कोणी धरूं ना गी. हांवें विचारताना एकलो इगर्जीन म्हणलो हांवें धरला फादर मेल्लो की जीव आहलो मेल्लो फादर म्हणटा मेल्लो कोणी धरी एकलो म्हणलो ना हांवें चार सोरोप मारल्यात. मारूंक मार नो प्रॉब्लेम थोडे मारूंक गी बी येतात गे मारल्यार मागीर पुजा करीचे म्हण कोणें सांगलें. जेजू म्हणटा सोरोप आतान धरूंक शकता. आतां सोरोप आतान धरचें म्हळ्यार कालें ही खंयची पदवी देंवसार भायर गेले नवी भास मेळ्ळी आं वैयक्तीक मागणें जालें तूं नितळ जालो इलो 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 नितळ जाताय मागण्यान देवाच्या उतरान जेजूच्या रक्तान पवित्रात्म्यान बरें तूं नितळ जाल्लो सू तुका सोरोप आतान धरची पदवी आसा. म्हळ्यार सोरोप येवचे खंय घरा येतात म्हळ्यार तुजें मागणें आल्यार पावना घरा कुटुंबाचें मागणें आसा जय. म्हळ्यार तुवें नितळ जाल्यार पावना घर नितळ जायचें. आतां चिंतया तुमी हांगासर रेतीर केल्या बरें दिसलां सकळ बरें कुरपा मेळ्ळ्या पूण घरा येतना तुका मागोवंक जायना थोड्यांक जायना कित्याक जायना घर नितळ ना. तेका तुमची घरा नितळ करा. देखून आज तुमी काले बेंजार करून वता इल्लें मीठ इल्लें उदक आतां हें व्हरन घाल्यार पुरो गी ना मागणें करना काय. देखून देजू दुसरी आनी एक पदवी दिता कुटुंबाचें मागणें. वेळ जायचे सात वरार जाल्यार सात वरार साडे सात आठ साडे आठ खंयचो वेळ एक वेळ दवरा सुकय नाका तो वेळ. कार्य आसल्यार सुकय नाका पयलें मागणें मागीर कार्य. देखून जेजूक पयलें स्थान दिया घरा आनी इल्लें मीठ उदक आलां आज बेजार करता आमी दुश्टकाय निवारूं वरा वापरा आपत्याक एक पोटी म्हणी दोन बेंजार वाती पेटोवन इल्लें मीठ कानांत आनी घाला आनी कालें घरा घर जागो इल्लोशें न्ही जाण पुसूंक जाय एक दीस पुसतात पूण इल्लें मीठ आनी तुमकां घालूंक जायना गी सतमानता म्हणून जाता की ना. तुमची घरां नितळ जाता सकाळीं उठोन तुमी मागणें केल्या उपरांत दोन वरां कांतारां घाला कांतारां सयत घर नितळ करता. हांव विजय हेडकर आमी रेतरे घेता फादर हांव सो वरार जावन चडे सो हांग वयर मायकार कांतारां घालता. कांतारां घाल्या गेलचीं जाणें तो म्हणटा हीं कांतारां घाल्या उपरांत आमचें हें इगर्ज परिसर नितळ जाला पावडत. देखून चिल्लार म्हूण चिंती नाका देव चिल्लार न्ही गॉड इज अ गूड गॉड बरो देव व्हरतो. देखून आमचो देव आमकां कितें सकड करता ही पदवी दिल्या ताणें. देंवसार भायर गेले नवी भास मेळ्ळी सोरोप आतां धरची मागीर वायट येना घरा. सोरोप म्हळ्यार वायटाचें रूप घरा येना वायट खंय मागणें आसा थंय देव आसा थंय वायट येना थंय नागदूश येना थंय भोंवतोनी आचरण चलता जावंक बरो पूण देवान तुका पदवी दिल्या तुवें समागरी येत
जागो नितळ करीत हांवें तुमकां पोर म्हळें एकली स्त्री बांयचें उदक कदळ म्हणून वय गी मागणें कर नितळ जालें आनी कोण नागदोश आसलो बरो बेला उदक मेळना ताका सांगलें वॉट इज क्रिश्चन वे कशें मागचें आज उदक आसा सोयींचें उदक मेळना ताका एक न्ही सोयींचें आसा न्हय थंय घोटो घोट्टो बनला कितलें घर नितळ जालां आस आमचें घरां नितळ आसात गी तुमी फाटी वचून करीचें आपत्याक एक वा दोन पटी डिपेंड्स कितें आसा घरान करा सक्कड समज आतां एक स्त्री हांगासर आयली 8 महिने लूज मोशन दिगा कितले म्हयने 8 महिने कोणाकी तुमकां 8 महिने लूज मोशन जालां गे 8 महिने म्हणटा म्हाका वखद करता गुळयो तें हें कांय समज जावना फादर हांवें सांगलें पुरो समज आसा तुजें स्कॅनिंग पुरो रिपोर्ट नॉर्मल न्ही गुळयो सोड हें वखद खावन हाल्ली लिवर किडनी पुरो वसोंग आहा तुजी देखून सड्डू वखद करचें न्ही आमी जेजू आमकां कितलें नितळ आसा हांव जाल्यार भलायकी बरी उरता नितळ मन नितळ काळीज आसा जे त्या दळा तुजी तकली पडापड पयस जाता नितळ मन नितळ काळीज जेवा थंय आमी नितळ आसा हांव तर नितळ मन नितळ काळीज तुजें मागणें तुजें घर आनी जागो नितळ आसा भलायकी बरी उरता तशा हातान ताका सोड आनी तिका हांवें सोड म्हळें आनी मीठ उदक बेंजार करून दिलें हांवें म्हळें आळे एक काम कर तुज्या आवयच्या घरा वचनाका तो जागो नितळ ना तुज्या आवयक हांगा आपय ती आयली उपरांत समज जालें पूण तिका हांवें म्हळें आनी तूं हें काम कर गुळयो सोड सकाळीं मागणें करी हें मागणें तुवें करी जे आनी हें मीठ आनी उदक कान घे 8 महिने लावरांतलें लूज मोशन मागणें कर एकाच सप्त्यान रावलें प्रेज द लॉर्ड हालेलुया तिसरी पदवी वापरा सोती जेजू म्हणटा मारेकार वीक पियेल्यार कांय जायना आतां वीक खंय मेळटा आमकां आंगडी न्हय गे ना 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 वीक कोणेंय तुका घालियेत खानान घालियेत कोणेंय तुका पाड करियेत तुजें बिजनस पाड करियेत तुजें घर पाड करियेत तुका कानान जेवणान गालेंक घालून दिवयेत पूण तुवें जागृतकाय करीचें कसली जागृतकाय तुजें मागणें आसा जाल्यार कुटुंबाचें मागणें आसा जाल्यार कोणीय गालेंक दितना तूं बेश्टें हाडी नाय पळयताय तें घरा हाडियेत गी थंय हांवें खावियेत गी थंय हांवें उशयेत गी तर कांवच्या पयलें तूं मागणें करताय तर तुवें जागृतकाय केल्याय जाल्यार भावार्थाची भिये नाका कोण गालें करता म्हणून पूण तूं जागृतकाय नासाय कांय जायना जेजू पदवी दिता देखून ही तिसरी पदवी चवथी पदवी देवसार भायर घालें तुजें मागणें आसा कुटुंबाचें आसा मागीर सक्रामेंत आमी संगता मेळोवन भेटोवचें मीस बरें करून भेटयलां जाल्यार हांवें पातयेवचें मिसार ही एक विशेश विशय आसा खंयचो जाणाय गी हरी एक सक्रामेंत प्रत्येक तरान मीस तुका सुडकेक अवकास सुडका केदाळ मेळटा आमच्या बापा म्हणच्या पयलें आमी म्हणटा हांव तें आमच्या बापान केरीक जेजून शिकयलां सोर वायटांतली आमकां निवार जेजू निवार ना गे तुवें मागलें निवारच्याक मस्त बडी आमी मागिना देखून आमच्या बापा म्हणच्या पयलें तुमी मागीचे आमच्या बापा म्हळ्या उपरांत पादराप मागणें करता सर्वेस्परा सोर वायटांतली आमकां निवार म्हणटना तूं कालें करताय कालें करीचें आमी आमची तकली बागावन घेजे अस्सू जाणां करना तकली बागायचे आनी तें स्विकार करीचें मागणें तूं पाती येना जाल्यार जायना तूं स्विकार करना जाल्यार मेळना सो हांगासर आमचे बापा सर्वेस्पर सोर वायटांतली आमकां सोर आकांतांतली निवार थोडे पडी हांव इल्लें कुटसिता पिडी श्रेंतली देंवसराच्या दुस्मणाच्या पासांतली निवार म्हणून देखून तुमी सक्रामेन बरेंकन भेटया मीस कुमसार तवळ तवळ मागीर कोण तुमकां आपणूंक शकात जायत गी येजून म्हळ्यार मारेकार वीक पियेल्यार जायना सो वाय आर यू ऑपरेट जेजू थंय जियेतल्यांक ताणें पदवी दिल्या पदवी घेवन वापरतल्यांक कांय जायना मागीर लास्ट तुजें मागणें कुटुंबाचें सक्रामेन बरें आसात तुजी भावार्थ बरो आसा जाल्यार
तूं सुडवोन येंद आसाय जाल्यार तुजे दोळे कान व उर उक्ते कन्न तूं उसवाडांत आसाय जाल्यार जेजू म्हणटा पिडे संशेर हात दवरून तांकां बरें करतले. देखून तूं जेवा थंय आसाय जाल्यार हेरांक तुवें देवा थंय हाडयत. कोणस गत आसा जावं पिडेंत आसा जावं बावडतान पयस केला आमी हाडिजें.